हांव फ्रांसीस डिसोजा देवाच्या नांवान असो शपथ घेता की कायद्यान तयार जाल्ले भारताचे घटनेक हांव विस्वासी आसा आनी हांव घटने कडेन सदांच प्रमाणीक रावतलो. भारताचे पातशायपण आनी एकचार हांव राखून दवरतलो. गोंय घटक राज्याचो मंत्री म्हणून हांव प्रामाणीकपणान आनी कर्तव्याच्या भावनेन म्हजी कर्तव्यान पुरी करतलो. भारताच्या घटने आनी कायद्यान सगळ्या प्रमाणान कोणाचोच भंय वो उपकार मोग वो वायटपण बाळगी नासतना सगळ्या लोकां कडेन सारकेपणान आनी बरे रितीन वागतलो. हांव फ्रांसीस डिसोजा देवाच्या नांवान असो शपथ घेता की गोंया घटक राज्याचो मंत्री म्हूण वावुरतना सामक्यो गरज तितल्यो गजाली सोडून मंत्र्याच्या नात्यान म्हज्या मुखार हाडलेले हे कसलेच विशय वो म्हाका सांगलेली कसली गजाल नीट वो आडव्या मार्गान हांव खंयच्याय मनशांक गमोवचो ना आनी कोणा कडेन उक्तो करचो ना. Making Central Aguada Jail into an exclusive women's prison. हेजो अर्थ जालो सेंट्रल जेल आग्वादा बायलांत आसतली, दुसरे प्रिजनर आसचेना. Housing young male offenders age group between 18 to 21 at the present MAPSA judicial lockup after renovation and notification of sub jail. In Kolwale jail, separate enclosures meant for women and men prisoners be utilized for housing convicts and under trials male prisoners separately. As Mr. Francis D'Souza, we were colleagues. I think almost for 10 and 15 years we were together. He was always a humble person, and always willing to give advice. Not as a political thing, but always an advice towards for achieving your goals. So I have full sympathy as far as family is concerned, and I wish as Mr. Vijay Sardesai has said, I hope that the legacy is taken forward by his son, and I'm sure that he will be having the full support what the father has been getting all along from the people of MAPSA, which will be carried on by the son. Citizenship issue पय हा हो लीगल इश्यू पहिला स्वतः लीगल इश्यू सेन्सिटिव्ह इश्यू आणि आजारांनी गोंयकारांक लागता तसलो विषय. माझ्या अंदाजान 50,000 वयर गोंयकारांक लागता तसलो विषय. हो आंकडो तेजे परस मोठो जावं येता, कमी जावं शकना. म्हापसा मतदारसंघाचे आमदार ज्यांनी 4 वेळा म्हापसा मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व केले, गोंय राज्याचे उपमुख्यमंत्रीपर्यंत पावलेले आमचे सगळ्यांचे लाडके बाबूश उर्फ फ्रांसीस डिसोजा यांच्या दुःखद निधनाची बातमी आत्ताच आमकां कळल्यानंतर अत्यंत धक्कोसो बसलो. सगळे उक्ते जागा ज्यो आहा पळय, आता हाऊसिंग बोर्डान डेव्हलपमेंट केला, ओपन स्पेस हा, तेजे काय करूंक नाका. करून जी सोडा कडसून आमी प्रत्येक नगरपालिका कडेन जाल्यार मेंटेनन्स आहा, ते फाल्यां मेंटेनन्स आहा पळय न्हू, आनी ज्यो कॉलनी मेंटेन करूं शकता पळय तेंच्यांनी करी येता. फ्रांसीस डिसोजा जो कावन्सिलर टू डेप्युटी CM जावपाक पावलो आनी जेन्ना काँग्रेस सोडली तेन्ना ज्या पार्टीन तो गेलो त्या पार्टी बरोबर बऱ्या वायट टायमा भितर तो रावलो. कितें मेळ्ळां कितें मेळना तें पळयलें ना, पूण निमाणे सुद्दां तो त्या पार्टी बरोबर रावलो. सो आमी ह्या वेळार तांकां कॉन्डोलन्सीस. भारतीय जनता पार्टी विष्णू सुर्या वाघ आणि ॲडवोकेट फ्रांसीस डिसोजा हांच्या निधनाचेर शोक व्यक्त करता. आमी सगळे तांच्या कुटुंबिया बरोबर आसा. दिठाय दिवपाक तांकां देवान घटसाण दिवची. आमचे फ्रांसीस डिसोजा जे बाबूश म्हणून पॉप्युलरली वळखतात, हे आमचे एक ज्येष्ठ नेते आहा. मायनॉरिटी सेलांतल्यान ते पयले आमदार भारतीय जनता पक्षाक.
लिडर, सादो लिडर, सदांच सगळ्यांक वांगडा घेवन वचपी लिडर आनी BJPन फर्स्ट मायनॉरिटी लिडर. म्हाका दिसता खूब दूख भोगता आनी दूख भोगता की सफर भरपूर जालो आनी एक बरो जाता जाता आज एक आमकां एक अकस्मात जो न्यूज मेळ्ळो तो म्हाका दिसता आमकां एक बरो मनीस आमचे मदें ना आनी म्हाका अजुनूय उगडास आसा जेन्ना BJPचे खातीर जेन्ना टिकेट स्वता खातीर जेन्ना फर्स्ट टायम हांवें डिसायड केलें तेजे कडेन येवन मेळोन ताजो आशिर्वाद घेवन तेन्ना डिसिजन घेतलें की हांव BJPन रावतलो असो. आनी म्हाका दिसता एक आदर्श कसो ताणें काम केल्लें आसा आनी देवा कडेन मागता की ताका तेज्या आत्म्याक शांती दिवन तेजे फॅमिलीक ताका उजवणी दिवची. पार्टी चड लॉस आमकां जाला. पार्टी म्हणटा तयार दुसरे केन्ना लिडर तयार जातले केन्ना पूण आमकां लॉस जाला. एक बरो आमकां गायड आनी आमचो लिडर आनी आमकां मार्गदर्शक. फ्रांसीस डिसोजा ताका सगळे बाबूश म्हणून पॉप्युलरली वळखतात. हो एक गोंयचो मोठो लिडर आनीक मॅन हू बिलीव्ड इन सिंपल लिवींग एंड हाय थिंकींग. तो लोकांचे मदीं आशिल्लो. लोकांचो पल्स ताका कळटालो आनी लोकांक जें कितें बरें जाय आनी नाका हें वळखूंक शकता. तसो नव्या लेजिस्लेटरांक एक एडवायजूय बरी दितालो. हें सगळें पळोवन अशें दिसता की ताणें एक लिगसी दवरल्या. ताणें रिकॉर्ड मार्जिनान तो इलेक्शनां जिखिल्लो. 10,000 वोटांनी जिखप गोंयांत म्हणटा तें अशक्य. हें ताणें करून दाखयलेलें आहा. सो हांगाच्या लोकांचें काळीज ताणें जिखिल्लें. इतलेंच मागता देवा लागून ताच्या वातुम्यांक स्वर्ग राज दिवचो आनी तेच्या फॅमिलीक आनी तेच्या भुरग्यांक बरा बुजवण आनी गोडसाण ह्या जे आयज हितून ते आहाय तितून तांकां काडपाक
ध्यान तांकां आदार करचो. The best can say the good leader, given lots of service many years for the people of Goa. They are very sad. We lost one leader. And our hearty condolence to his family. God can take them. Rest in peace. Advocate Francis Bob D'Souza, a pillar of Bharatiya Janata Party, आणि डेफिनेटली गोंयाक ताची कमी येणाऱ्या काळात भासतली. आय एम व्हेरी शुअर हीज लिगसी वील बी लायव्ह. अशेंच आमकां तो येणाऱ्या काळाक अशेंच प्रेरणा दितलो लोकां खातीर काम करपाक. आज एक मनीस आणि एकंदरीत विचारवंत असो मनीस आज आमच्या पासून गेल्लो आसा. दुःख जाता. प्रयत्न करता ताच्या आत्म्याक शांती लाभची. Are all praying that his soul rest in peace, and also his family, his son, his wife, his daughter, and his immediate family get a lot of देवान तेंकां शक्ती दिवची. आमदार गेले आनी खरेंच आमकां एक मन मेळोवन स्वभावाचो एक लिडर जे गरिबांक जावं कोणाची जे कितें हें आसा जें आयकून घेवन तेजेर तोडगा काडपी जावं तेजेर सल्लो दिवपी असो एक लिडर आमच्यानसून गेलो. खरेंच ही एक ओपी जाली. आनी एक गोंयांत नावलौकीक मेळिल्लो लिडर आज आमच्या पासून हरपला. त्याची याद आमकां सदांच उरतली. आनी खंय तरी गोंयांत त्याचे कामाचो जो दगदगो आशिल्लो तो खंय तरी कमी आमकां दिसतलो अशें ह्या वेळार म्हाका सांगन दिसता. त्याच्या आत्म्याक शांती लाभूं. जबाबदारी माझ्यावर आपण सर्वांनी टाकलेली आहे. तिचा स्वीकार करत असताना या जबाबदारीमध्ये सहभागी झाल्याबद्दल मी आपणा सर्वांचे सदस्य आभार मानतो. There was no question of anybody moving. The bill was hastily passed. तेजेर कितें व्हडली डिबेट जाल्या अशें कांय ना. आनी हालीं तुमी पळयलां आसतलें विधानसभेन की बिलाचेर डिबेट जावपाची परंपराच ना जाल्या. गोंय राज्याचे आदले आमदार आदले डेप्युटी स्पीकर विष्णुबाब वाघ आमच्या अण्णा जरी तो काँग्रेस पार्टीन नाशिल्लो पूण काँग्रेस पार्टीक ताणें खूब पयलीं सेवा केल्ली आसा. स्वता म्हाजो एक बरो लागींचो मित्र. यूथ काँग्रेसचो तो स्टेट प्रेसिडेंट आनी हांव जनरल सेक्रेटरी म्हणून आमी लागींच्यान काम केल्लें. आनीक तेजी जी एक इंटेलिजंट हें आशिल्लें इंटलेक्च्युअल कॉन्ट्रिब्युशन आशिल्लें गोंयांक आनीक देशाक सुद्दां. कारण महाराष्ट्रा सारके स्टेटींक सुद्दां ताका खूब रिस्पेक्ट आशिल्लो. आनीक एक तडफदार व्यक्तिमत्व. म्हाका खुबशे कठीण परिस्थितींक सुद्दां ताणें खूब मदत केल्ली. ह्या वेळार गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी ताज्या निधना बद्दल दुःख व्यक्त करता.
only a trendy fashion of the Puratan dhoti. I just want to popularize dhoti in place of bikini. See, if you are proud of your costumes, then one should start it by wearing it by himself or herself. This is my way of showing that I love my costumes and I can wear a dhoti. It's not a ready-made dhoti. I have worn it. I like to wear what I want. So I think even our young generation should emulate because dhoti is very comfortable. खूब एक दुखदशी घटना आणि एक म्हाका दिसता एक व्हडलो लॉस गोवन पॉलिटिक्साक तशेंच गोंयच्या साहित्याक. कित्याक विष्णू वाघाक हांव खूब भुरगेपणाच्यान वळखता आनी तेंचें काम जवळच्यान पळयल्लें आसा. तेंची नाटकां म्हणा, तेंची भाशणां म्हाका उगडास येता जेन्ना हांव एक जिल्हा पंचायत मेंबर आसलो एंड आय वॉज आस्क्ड टू स्पीक इन फ्रंट ऑफ अ गॅदरींग. तेन्ना हांवें म्हटलेलें की हांव चड उलयना कित्याक हांव तुमच्या भशेन विष्णू वाघाचें भाशण आयकुपाक आयज हांगासर येयल्लो आसा. तेन्ना विष्णू वाघ सारको एक ओरेटर जेका खंयचो टॉपीक दिया लास्ट मोमेंट त्या टॉपिकाचेर उलोवपाची तेजी क्षमता आनी टॉपिकाक वेगळे वेगळे आस्पेक्ट टच करपाची त्याची शैली आनी कोणाकूच भियान आसतना म्हणजे कोणाचोच कसलीच पर्वा करिनासतना म्हाका दिसता तेका लागून तो अशें तेजें एक ट्विटान एक कोणें म्हटलां की तेणी केन्नाच कोणाची पर्वा करूंक ना म्हणून तो वेगळ्या वेगळ्या जाग्याचेर एका जाग्याचेर स्थिर उरोंक ना. अशा मनशाक आयज म्हजी श्रद्धांजली. आनी विष्णू वाघा सारको म्हाका दिसता दुसरो असो लिडर, असो एक वक्तो, असो एक साहित्यीक गोंयांक एक मोठी पोकळी निर्माण जाल्ली आसा. आनी हांव खूब तेंच्या फॅमिलीक आनी तेंच्या भुरग्याक तशेंच तेंच्या सगळ्या फॉलोवरांक म्हजे हांव कंडोलन्स आयज व्यक्त करतां. विधानसभेनूय बीन हो प्रश्न काडलेलो की आमकां हांगा लोकांक बसी रावना भायर आनी त्या खातीर खूब त्रास जाता. विशेशतः सकाळी स्कुला वता त्या भुरग्यांक वचपाक मेळना आनी तांकां खूब प्रॉब्लेम जाता. म्हाका दिसता विष्णू सूर्यवाघ आनी हांव मिलिंद नायक हे आमी 30 वर्सां पयलींच्यान वळखता. 30 वर्सां पयलीं पूण एक आमी बरो एक साहित्यकार, एक बरो आर्टिस्ट, एक बरो कलाकार, एक बरो नॉलेजेबल मनीस ज्याच्या जिबेचेर सरस्वती नासताली अशी एक व्यक्ती सोडून गेली आनी एट यंग एज ही इज ऑलमोस्ट 53 years old. इट इज नॉट एज इतल्या एजीन तो वयचो असो देवा कडेन गणेशा कडेन देवा कडेन मागता की ताच्या भुरग्यांक त्याच्या इतलेंच बरें ज्ञान बुद्धी दिवची जेणे करून आमच्या भितर ना हो अशें आमकां दिसचें ना. ताच्या आत्म्याक शांती लागची. ताच्या सगळ्या If you compare the number of trains which stop there, then it is seen that Karmali is much more underused. So I made a point that Karmali station must be made proper use. It must be put to proper use. हो एक धाडसी सर्व गुण संपन्न असलेलो जेचे खरोखरच ह्या गुणाचे आमच्या सारकेल्यान आचरण करपा खातीर गरज आसा आनी बऱ्यांचो बरो साहित्यकार हो आमच्या भितर ना जालो तेन्ना हांव देवा कडेन मागता की तेंचे कुटुंबाक फॅमिलीक एक धाडस दिवची म्हणून आनी तेज्या बरोबर तेज्या आत्माक शांती दिवची. हो एक हर हुन्नरी आणि अष्टपैलू व्यक्तित्वाचो मनीस तो. ताच्या व्यक्तित्वाच्या भितरच साहित्यीक असलो, नाटककार असलो, कलाकार असलो, चित्रकार असलो, कवी असलो आणि राजकारणी असलो. हे सगळें आसतना एक संवेदनशील मन घेवन असलेलो एक बरो मित्र, बरो मनीस म्हणून ताजे कडेन आमी पळयताले. खूब वायट गजाल जाली की विष्णू सारको मनीस आज आमच्या भितर ना. विष्णूक हांव आनीक चड लागीं केन्ना आयलो जाल्यार तो विधानसभेन आमदार जालो आनी हांव सभापती जालो तेन्ना. आणि त्या वेळार ताजे कडल्यान हांवें अनेक गोष्टी शिकून घेतल्यो. हांवें ताका पर्सनली सांगलें सुद्दां
की तुझ्या कडल्यान सुद्दां म्हाका कांय गोश्टी शिकपाक मेळ्ळ्यो म्हणून. विष्णूची याद आमकां सदांच जातली. हांव इतलेंच म्हणटा की देवान ताच्या आत्म्याक सद्गती दिवचीच, पण एका वाक्यान विष्णूचें जर वर्णन करपाक जाय जाल्यार ऐसा विष्णू होणे नाही. काल एक मोठो दुःखद समाचार आयकूंक मेळ्ळो. आमचे माजी आमदार आणि आमचे सच्चे मित्र श्री विष्णू वाघ हे जग सोडून गेले. खूप महिन्याच्या आजारान ते पीडित आशिल्ले आणि ह्या परिस्थितीन उपचार तांचे चालू आशिल्ले. तांकां उपचारासाठी भायर व्हेले आणि थंयच तांचो देहांत जालो. ताज्या आत्म्याक शांती मेळो अशें परमेश्वरा कडेन मागता. गोंयचे एक नामांकीत व्यक्तिमत्व, कवी, लेखक, गायक, सगळ्या क्षेत्राचे अष्टपैलू व्यक्तिमत्व विष्णू वाघ आशिल्ले गोंया. आणि हे ताजे वचून गोंयाक एक अशा ह्या सगळ्या क्षेत्रांत, राजकीय क्षेत्रांत सुद्दां एक पोकळी निर्माण जाल्या. ती पोकळी भरून खूप कठीण आसा. ह्या समयी परमेश्वरा कडेन प्रार्थना करता ताज्या आत्म्याक शांती दिवची आणि तांच्या कुटुंबाक हे दूख सोंसपाची ताकद दिवची आणि अशे तरेचे विष्णू वाघ गोंयान निर्माण करपाचे हे सगळ्या परमेश्वरान अशे तरेचे तयार करचे अशें हांव परमेश्वरा कडेन मागता. Late Vishnu Vag was not only a legislator or my colleague in the assembly. I think he was a great writer par excellence and also a very good social worker. And above all this, he was a good human being. So I sympathize with the family. My heartfelt condolences to the family in this moment of grief. काल न्यूज आयकली विष्णू वाघाची आणि आज बाब फ्रांसीस डिसोजा हो जो आसा हेजी आमी आयज आयकली. सामको दूख जाता की अशे यंग एजीचेर हे जे आसा आमचे यांचे जे आयज डेथ जाला तें लोकांक खूब लुकसाण जालें आनी ताका लागून आमी ताका कंडोलन्स दिता की ताच्या आत्म्याक शांती दिवची जेजू क्रिस्तान. नीती धर्मा सुवात उरलिना संसार फोटकिऱ्याचो देखून आमी माचेर हाडला तियात्र तीन पयशांचो. नीती धर्माक सुवात उरलिना संसार फोटकिऱ्याचो देखून आमी माचेर हाडला तियात्र तीन पयशांचो. देखून आमी माचेर हाडला तियात्र तीन पयशांचो. तुमी भावानो तियात्र चोयताय दोन खीण करूं टायमपास. आमी मात घेवन येयलाय मनीसपणाचो मायपास. जिणेचो वारसो आमचो सगल्यांनी चोवपाचो. जिणेचो वारसो आमचो सगल्यांनी चोवपाचो. देखून आमी माचेर हाडला तियात्र तीन पयशांचो. देखून आमी माचेर हाडला तियात्र तीन पयशांचो. देखून आमी माचेर हाडला तियात्र तीन पयशांचो.